फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं कुंकळ्ळे आयडीसींतल्या घाणयाऱ्या उदकाक लागून थळाव्यांक त्रास सोंसचे पडटा। शुक्रारा विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव आनी आमदार एल्टन डिकॉस्टान कुंकळ्ळेच्या नागरिकां सयत आयडीसीची पळोवणी केल्ली। तेन्ना प्रदूशण जाता ही गजाल तांच्या नदरेक आयिल्ली। ह्या घाणयाऱ्या उदकाक लागून लोकांच्या भलायकेचेर परिणाम जावचो न्हय ह्या हेतान शेनवारा गोंय राज्य प्रदूशण नियंत्रण मंडळान कुंकळ्ळे आयडीसींतल्या 4 युनिटांचें काम बंद दवरपाचो आदेश दिलो। ह्या आस्थापनांक काम बंद दवरपाचो आदेश United Marine Products, Quality Food, Indotech Ice and Cold Storage, John Distilleries. काल जेन्ना कुंकळ्ळेचे आमदार युरी आलेमांव, केपेंचे आमदार एल्टन डिकॉस्टा, डेप्युटी कलेक्टर सालसेत, त्याचबरोबर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे अधिकारी आनी आयडीसीचे अधिकारी आनी कुंकळ्ळेच्या लोकांनी जेन्ना कुंकळ्ळे इंडस्ट्रियल इस्टेटींतले युनिट्साची तपासणी केली, थंय भोंवन आजूबाजूक भोंवन तांणी रावंड मारून पळयलें आनी एक तांचे नजरेक दिसून आयलें की कांय युनिट स्पेशली जे फीश मिल्स आसात ते जें उदक आसा तांचे भितरलें ते विदावट ट्रीट करिनासतना हें उदक डायरेक्ट डिस्चार्ज करतात आनी थंय तांणी सॅम्पलां घेतल्या आनी ती सॅम्पलां भितर तांकां अशें दिसून आयलें की हे ट्रीट करनासतना डायरेक्ट डिस्चार्ज करतात। ताका लागून पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान एक आदेश काडलो आनीक ह्या आदेशा अंडर काल 2 ज्यो फीश मिल्स आसात त्यो तांणी ऑपरेशन बंद करपाचें तांकां आदेश काडलो। त्याच बरोबर आज सकाळीं एक आदेश काडलो, तातूंत भितर आनीक 2 फीश मिल्स आनी 1 डिस्टिलरी ही बंद करपाची आदेश काडलो। टोटल आतां पर्यंत पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान 4 युनिट्स जे आसात कुंकळ्ळे इंडस्ट्रींतले तातूंतले भितरले हे 3 जे आसात ते फीश मिल आसात आनी 1 जे आसा ती डिस्टिलरी आसा। तातूंत भितर United Marine Products, Quality Foods, Indotech Ice and Cold Storage आनी जॉन डिस्टिलरीज। ही जी जॉन डिस्टिलरी आसा ती एक फेमस सिंगल मॉल्ट विस्की करता आनीक ही कुंकळ्ळे इंडस्ट्रियल इस्टेटीक ताजी युनिट जो आशिल्लो तो बंद करपाचो आदेश काडला। इतले मजगतीं विरोधी पक्ष नेते फुडारी युरी आलेमांव हांणी आपल्या सोशल मिडिया हँडलाचेर एक पोस्ट घालो आनीक तांणी ह्या पोस्टाक अशें म्हणिल्लें आसा की हो जो आदेश काडला हो लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपाक लागून करनाकात, जाल्यार सारकी कारवाय करात आनीक ह्यो इंडस्ट्रीचें जो पर्यंत सारकें जायना तो पर्यंत हे हांगा ऑपरेट करपाक दिनाकात अशें तांणी आपल्या हातूंत भितर जो पोस्ट घाल्लो आसा सोशल मिडियाचेर तातूंत म्हणिल्लें आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग प्रभू मलकनीकार।